बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमगाच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 13 तारीख, सद्याकाळाचो 15वो आयतार, वर्स 3. आज आमी अंडेसाची सांतेरेज एक कर्मेलीत माद्र हिसो उडास आमी काडटा. तर आतां वांजेल वाचया, त्या उपरांत नियाळ करून मुखार सरया. स लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 10 वळी 25 ते 30 पर्यंत. एक दीस शास्त्र्यां भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करें जाय? जेजून ताका सवाल केलें, नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर, आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी जाप तुजी, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडतलोय. पूण तो आपले सवाल सोमा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक देंवन वेताना सोरांच्या हातान सांपडलो. तांणी ताचें सगळें नागायलें, ताका मारन घाई केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवन वेतालो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन सलतेच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन सरलो. शेकी ते वाटेन वेतालो एक सामारियेकार ताचे शेजारच्यान पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या गायांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसरे दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणीं दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय तें पाटी येताना हांव तुका फारीक करता. ह्या तेगा भितर सोराच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण तुका दिसता? शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली तो. जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. एक सामारियेकार ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. कितले फावटी ही ओपार आयकल्या कोणा? खंयची ओपार? बऱ्या सामारियेकाराची ओपार. मोगा विशयेंत उलयत आसतना, हुस्क्या विशयेंत उलयत आसतना, उपदेशा विशीं उलयत आसतना ह्या ओपारेचो उल्लेख करिनातलो संदर्भ आसचो ना. मात्र न्ही, बऱ्या सामारियेकाराची आसपुत्र, गुड समॅरिटन हॉस्पिटल,
आता गुड समॅरिटन म्हणजे कानुनी पास जाला. गुड समॅरिटन म्हळ्यार कोणेय एकलो कश्टान सांपडला जाल्यार ताका तक्षण आस्पत्रेक व्हर येता. कश्टांक म्हळ्यार एक्सिडेंटाक. पयलें एक्सिडेंटाक सांपडल्या वेळार कोणी कुमक करूंक भियेताले. कित्याक कोर्टाक दावोवचे पडत, पोलीस स्टेशनाक दावोवचे पडत, केस जाता, कोर्टाक नासजे अशें लोक भियेतालो. पूण आतां एक कानून प्रत्येक जावन कर्नाटकान पास केला की कश्टांक प्रत्येक जावन अवघडाक सांपडले दाळा भियेचे म्हणना, तुमचेर कांय फिर्याद मांडिनात, केस जायना, तुमी पयले ताचो जीव राखचे प्रयत्न करीचे म्हूण. गुड समॅरिटन लॉ म्हूण. मात्र न्हय गुड समॅरिटन एवॉर्डूय आसा. थोड्यांक असलो पुरस्कार दिवन मान करचेय आमकां दिसून येता. खंयच्या उद्देशान करतात तें आमी नेणाव, पूण असले थोडे पुरस्कार आसात. आतां गुड समॅरिटन वा बरो समार्यगार म्हणलो शब्द परत्यान परत्यान आयकून वा ही ओपार तवळ तवळ कानांक पडिल्ल्यान वा हेने तेने गुड समॅरिटन एवॉर्ड जावंक पुरो, कानून जावंक पुरो, वा हॉस्पिटल जावंक पुरो, वा कांय एक संघ संस्थो आशिल्ल्यान हाचो नीज अर्थ आमचे तावन पयस उरला गी म्हणचे एक सवाल दोसता. फेमिलियारिटी might make us miss the point. गुड समॅरिटन बरो समार्यगार म्हणलो शब्द आमकां सदांचो जालो जाल्यार त्या शब्दा फाटलो अर्थ कितें म्हणू समजोवंक आमकां अवकाश सुकत. तर आज ह्या विशीं नियाळ करूंक प्रयत्न करया. असलो नियाळ तुमी आयकला गे म्हूण हांव नेना, पूण बरो समार्यगार म्हळ्यार नीज अर्थ कितें तें आमी समजून घेवया. आतां एकलो शास्त्री जेजू सरशी आयलो आनी जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री सर्गाक वचोचें जाल्यार हांवें कितें करचें. आतां तो वळच्या काळार शास्त्र्यां मदें असली एक सवय आसली, तर्क करचें, सवाल विचारचें. एक आपूण तुज्या की जाणारी म्हूण दाखोवंक जावंकी आसतलें, दुसऱ्यान सवाल विचारता आसतना आनी एका व्यक्तीची जाणवाय समजोवंक आमकां साध्य जाता, त्या वेळार आमची जाणवाय वाडटा, आमचें चिंताप वाडटा. त्या देखून हो शास्त्री जेजूक पारखुचे खातीर आयला. ती एक सामान्य संगत जावन आसली. त्या देखून जेजू पळया ताका स्ट्रेट अवे आन्सर दिवच्या बदलाक तोय ताका फाटीं सवाल घालता. पळया, तोय नीट जाप दिना, तो त्या मनशाक सवाल घालता. परत्यान तो शास्त्री जेजूक सवाल करता, परत्यान जेजू ताका एका ओपारी मुखांतर सवाल उडयता. समजलें गे? दुसरी गजाल, आतां जेजून ही ओपार सांगलेल्या वेळार खंडीत जावन तें आयकल्ल्या शास्त्र्याक आनी जुदेवांक शॉक जाला आसतलें. आमकां आयकून पुरो जाला, पूण तांकां निजाकी शॉक जाला. कितें शॉक जाला? समार्यगार ते थर्ड क्लास मनीस त्या काळार लोकांचें चिंताप आसलें. त्या देखून ते पातकी ते गातकी देखून तांकां समाजांतावन भायर दवरलेलें. ते पातकी मात्र न्हय, ते तांचे वैरी. इंडियाच्यांक पाकिस्तानाक पळयल्यार कशें राग जळटा पळया, त्या नमुनेर म्हूण येता. वैरी म्हूण जावन आसले. आतां तसल्या एका वैरीक जेजू कितें करता? बरो समार्यगार करता.
आता समजलें गे तुमकां कित्याक ही ओपार सांगता आसतना जुदेवांक शॉक जाला आसतलें म्हणून. थंयसर कश्टान पडला कोण एकलो जुदेव. आणि तसल्या जुदेवाक नाही याजक, नाही लेवीत, नाही ताच्या जातीचे, नाही ताच्या वाड्याचे, नाही ताच्या दायजी गोत्रांतले, नाही ताचे बासुलोवचे बगार एकलो फातकी, एकलो वैरी कुमोक करता. तर या बऱ्या सामारिया घराच्या बोपारेंत हिरो कोण? एकलो फातकी, एकलो वैरी, एकलो दुस्मान. हे स्वीकार करूंक तांकां बारीच कश्ट लागलें. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करचें हें ओके. त्या शास्त्र्याक तें मानून घेवं येत आसलें, तें समजून घेवचें थंय ताका व्हडले कश्ट म्हूण भोगोंक ना. पूण ताका कश्ट भोगले खंयचे? एका वैरीन, एका दुस्मानान, एका फातक्यान कशें हिरो जावचें. पूण न्ही भयणीनो, ही ओपार आमकां आजाप पावोशें करता गी. ही ओपार आमच्या वैयक्तीक जिविताक आमी सरी करून पळोवया. आतां आमी चिंतया तो घायिल्लो मनीस दुसरो कोणी न्ही, आमीच. घायिल्लो मनीस आमीच. आतां कोण आमकां कुमोक करता? कोणें आमकां कुमोक करीचें म्हूण आमी चिंताव? आमच्या मोगाच्यानी, आमच्या लागशिल्यांनी. चिंतया एक तूं आवय जाल्यार वा बापय जाल्यार तुज्या मोगाच्या पुतान वा धुवेन, तुजे तावन पयस गेल्ल्या पुतान वा धुवेन येवन तुका कुमोक करचें तुज्यान चिंतूंक साध्य आसा गी? चिंतया तूं कामाच्या जाग्यार आसाय आनी तूं थंय जायते कामाचें स्ट्रेस आसा आनी कुटुंबांतले कसले समस्या आसात, एका रितीन बेजारायन आसाय. तेन्ना तुजे लागीं येवन उलयचें म्हूण कोण येवन उलयचें म्हूण तूं चिंताय? तुज्या इश्टान, तुज्या लागीं बसतल्यान वा तुज्या क्लोज फ्रेंडान. पूण तुजे रागार आसच्यान येवन कुमोक करचें तुज्यान चिंतूंक जाता गी? भावन आनी भयणीनो, एका अक्रिस्तावान वा देवाचेर पात्येनी दवरनातल्यान इगर्जेक दान दिवचें तुज्यान चिंतूंक जाता गी? भावन आनी भयणीनो, हें हांवें सांगचीं निदर्शनां चिंतूंक वा पातयेवंक कश्ट भक्तीत कोण ना. पूण आयच्या ओपारेचो पॉयंट तोच. तुमी मानून घेया वा मानून घेनाकात, पूण आयच्या ओपारेचो पॉयंट तोच. खंयचो पॉयंट? आमी हर एकले देवाचे भुरगे आनी आमच्यान बरें करूंकय जाता, आमच्यान अवगुण आदारूंकय जाता. आमच्यान बरें करूंक जाता कित्याक? कित्याक देवाचें बरेंपण आमचें थंय आसा. कित्याक देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलां आनी त्या बरेंपणाचें एक रिफ्लेक्शन आमी हर एकले जावन आसात. जर आमी फातकीच आसात जाल्यार तें देवा वरवीं न्ही, तें आमच्याच करण्या वरवीं, आमचेच विंचोवणे वरवीं. म्हणटना एका फातक्यान सयत आपणाची जिणी बदलून बरें जावंक साध्य आसा. आनी तशें बरें जावंक येता आसतना ताका आडायनाका. जायते फावटी अशें घडटा मुगार भावन आनी भयणीनो, कोण एकलो वाट चुकोवन गेल्लो, वाट म्हळ्यार
ताका खंय वचत आसलें तशें वाट चुकलो म्हण न्ही, म्हणजे जिवितांत वाट चुकलेलो मनीस, कांय पातक आदारतलो मनीस आपणाची जिणी वायट जिणी सांडून बरी जिणी जिवंक प्रयत्न करता आसतना आमी भाग्यवान म्हूण लेखतले आमी तांकां आडावचें आसा, तांची केळकुळां करचीं आसा. एक दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता. एकलो आसलो मनीस, तो पिवून जायते समस्यांक वळख जालो, मात्र न्ही कुटुंबान जायते दोशी दितालो. कुटुंबाच्यांनी व्हरून ताका सोरो सोडोवच्या कार्यक्रमाक घालो. 15 दीस, 1 म्हयनो असले थोडी कार्यक्रम आसतात न्ही. आनी तशें तो सोरो सोडून आयिल्ल्या वेळार सांजेचें काम मुगदोलेंच तो पेंटेक वतालो. पेंटेक वता आसतना वाटेर मेळ्ळेले सारके, कितें रे बारी सांज जाला गी, आतां पियेना गी. आनी थोड्यांनी आपूण ये रे इल्लें पिये रे, इल्लें पिये, इल्लें केदळा गी एक पोटी, कांय जायना. पळया, व्यक्ती आपणाचें पातक सांडून नवें जिवीत जिवंक प्रयत्न करता आसतना कशें अडखळ हाडटात पळया. आयच्या वापरींत जेजू आमकां सांगूंक आशेता, न्ही मात्र भाग्यवंतांनी कुमक करचें, पातकी गातकी वैरी सयती बरें करूंक शकतात. कित्याक शकतात? तांचें तें देवाचें बरेंपण आसा. त्या देखून केन्नाय एक व्यक्ती बरो जावंक सांत जावंक साध्यता आसा, साध्यता आसा. आनी एक गजाल उडास दवरचे मुखार भोवन आनी भयणीनो, जुदेवांच्या समजणे प्रमाणे शेजारी म्हळ्यार कोण, पेलो म्हळ्यार कोण, ताच्याच जातीचो, ताच्याच धर्माचो, ताच्याच पंगडाचो, ताचे भायर पेलो नातलो. पूण हांगासर ह्या वोपारी मुखांत्र जेजू सांगूंक आशेता की तुजो पेलो न्ही मात्र तुजो दायजी, तुज्या वाड्याचो, तुज्या कुटुंबाचो, तुजो पेलो हर एकलो कश्टांताचो. त्या देखून बरें करूंक लिमिटेशन घालनाका, वय बांदिनाका. बरें करूंक कोणाकय तुवें करी येता. आनी अशें बरें करता आसतना आडावंकी वचनाका, कोणेय बरें करी येता. भोवन आनी भयणीनो, हेरांतेय आसचें अवगुण पळोवन तांकां केणच्या की तांचें तें आसचें बरेंपण पळोवन तें संभ्रमया आनी अशें आमी हेरांक बरें करूंक प्रयत्न करया. प्रार्थुया. मोगळे जेजू, बऱ्या सामारिया घराची वोपार आज आमचे मुखार तुवें प्रस्तुत करून कशें तुजें बरेंपण हर एका व्यक्ती थंय पळोवंक मेळटा, कशें तुवें हर एकल्याक तुज्याच बरेपणान रचलाय म्हूण तूं आमकां शिकयताय. जायते फावटी आमच्या विंचोवणे वरवीं, आमच्या अविधेयपणा वरवीं, आमच्या स्वार्था वरवीं हें बरेंपण वळखूंक आमी वचनासतना हेरांक वायट केल्लें आसा, हेरांक बेजाराय हाडिल्ली आसा, हेरांक दुखयलेलें आसा. ह्या पातकांचें आमी बोगसणें मागता. सांगतच आमी आमचे वैरी, आमचो कुटुंबाचो वा आमच्या दायजी गोत्रांतलो, आमच्या वाड्याचो अशें कांयच भेदभाव करिनासतना कश्टांतच्या हर एकल्याक पावोंक आमचें थंय बरें मोनरस तुज्या कृपेन बळ. तूं जियेतानी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकोण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मोतीक उजवाड, नेमत्यांची ती जन्वाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड.
सर्वेस्पराच्यो अज्ञानी तिच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची बेंबिरांत भोव पवित्र, ती सदांच बाळटा. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानी तिच्यो काळजाचो संतोष. बंगारा प्रास, आपूट बंगारा प्रास, मोनाक दादोसकायेचें. मोवा प्रास, पोळयेंतल्या मोवा प्रास, चड गोडशे तुजे कायदे. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानी तिच्यो काळजाचो संतोष. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन ऑस्टिन डी अल्मेडा बेंगलोर तावन, ब्लेसिटा मस्कुरेनस बेळवाय तावन, ब्रिजिट डिसोजा किन्निकोळी मंगळूर तावन, कॅनु डिसोजा राणीपुरा तावन, सुमिता लोबो वर्काडी कासरकोड तावन, डेसी बुकिल्लो मंगळूर तावन, हिल्डा मतायस अंधेरी मुंबई तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन जाल्ल्या सेलेस्टीन क्वाड्रोसू, पिलार कान आशिर्वाद तावन, मार्सेल गोन्साल्वेस पुत्तूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो आयतार मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.